आमचो देव बायगेणकार, भगवती चिमलकरीण, सातेरी माया आणि बाकीची आमची सगळी जी हांगासर दैवतां आसा त्यांचे आशीर्वाद घेऊन आयज आमच्या गोंयकारां मुखार आमच्या या आंदोलनाच्या संबंधी एक दोन उतरां तुमचे कडेन उलयता. हेजें आंदोलन जें आसा आज म्हाका दिसता आज आमचो 33 डे 33वा दीस आंदोलनाचो. पूण खरी एक्च्युअल हेची जी लढाई जी सुरू जाल्ली 2024 सप्टेंबर म्हयन्यात जेन्ना हांगासर युनिटी मॉलाचें काम सुरू जालें तेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद करता की तांणी हे दोनूय जे प्रोजेक्ट जे आसा ते हांगासून दुसरे कडेन खंय वतारे व्हरून तेका ते आमकां काय पडलेलें ना. परंतु तांणी जो पळय स्टेटमेंट केलो कितें म्हणून की हे हितून हे दोनूय प्रोजेक्ट आसा ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना तेजेर हांव सहमत ना अथवा आमी कोण हांगासर ते सहमत आसा ते ना. कित्या खातीर आमी राती 12 पर्यंत तो जो पळय तेंच्यांनी ड्राफ्ट आमकां दिल्लो काय न्हू तो राती 12 पर्यंत आमी घेवन बसलेले कितें आसा तितून इनडिस्क्रिपन्सी कितें आसा आनी तितून आमी जाणवलें की आमचो हायेस्ट जो हे मार्क आसलो पळय इनफ्लोचो कळ्ळें न्ही तो तेंच्यांनी कितें करूं नासलो घेवं नासलो. आनी तो जर घेता जर आसत आनी अजून म्हणजे आमचो दावो आसा की हे सगळें जें आसा तें सगळें हितून कितें जाता व्यापून वता. म्हणटकच जालें कितें राती जें डिस्कशन जालें GTDC हे आमचे ओपोनंट आशिल्ले सो अथवा ओपोनंट नासल्या कारणान ते आपली बाजू आसा ती सारकी हें करता ते सोड. आतां जे तरेन तें जाल्लें आसा म्हजें म्हणणें अशें आसा हे सगळ्यांनी आमच्या गोंयकारांनी आनी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय हो तांचो CMाचो जो पॉयंट जो आसा इट डजंट फॉल इन झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. तांणी आपल्या हितून पळय लुकेनो जो आसा पळय काय न्ही तो दवरिल्लो आसा. म्हणजे अशें आसा जेन्ना ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना दोनूय हें आसा ते जाल्यार फाटीं फुडें परतून हेरे म्हाज्या मागल्या ही जी परिस्थिती जी आतां जाला पळय काय तशी परिस्थिती जावपाची संभावना आसा. म्हणून आज सकाळीं आतां म्हाका प्रमोद बदामी सराचो फोन येयल्लो. तांकां हांवें ही गोश्ट लक्षांत हाडून दिली आनी सांगलें तांकां पळय तुमी आमी नासतना आमी तुमचे कडेन 24 वरां मागलेलीं आसतना तुमी आमकां विश्वासान न घेता कळ्ळें न्ही. तुमी अशें हें करून मेकळे कशें जाले कळ्ळें न्ही झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना म्हणून. आमचो आर्किटेक्ट तुमचो आर्किटेक्ट हेका बरोबर घेवन CMाचे बरोबर घेवन आनी हांव काल आनी पयर हांव दिल्लीक आशिल्लो सो म्हाका काल हें येतालें फोन येताले भरपूर की अर्जंट आसा ते CMान आपलो आसा आनी आसा कळ्ळें. पूण हांवें तेंचे सांगिल्लें की हांव येवपाक पावतना लेट सो ती गोश्ट वेगळी. पूण एक गोश्ट आमी परतून हांव स्वागत करता. एक दुसरी गोश्ट आसा ती जें कितें आज तेंच्यांनी नुकसान केल्लें आसा नुकसान केल्लें आसा कळ्ळें न्ही. तें कितें करपाक जाय तें परतून तेंच्यांनी रिस्टोर करपाक जाय सगळें जें कितें नुकसान केल्लें आसा तें. आतां आमकां खबर आसा ते तशा प्रकारे ते हें जावचें ना जें कितें नुकसान भरपाय. पूण जें कितें तेंच्यांनी सगळी दादागिरी करून तें हांगासर कितें केल्लें आसा तें रिस्टोर करपाचें हें करप कळ्ळें न्ही. तें आमी आतां मागतले की ही एरिया हें जें आसा आतां आयज म्हाका सकाळीच सांगलां म्हणजे सर्वेचो सांगता तुमकां एक फायदो कसो जालो ते मागीर CM ते कितें म्हणून की बफर झोनान येना हितून आपल्या सगळी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना आनी कितें आयज सकाळीं विचारलां हांवें बाबा बदामी सराक विचारलां हांवें एरिया तरी म्हाका सांग म्हटलें कितकी जाली ती. सो देर इज आमी तुमकां म्हटलेलें पयलेंच तें आमचें हें जाल्लें काय नोटिफिकेशन काडलेलें वेटलँडाच्या हितून 3,50,000 पूण आयज ते हायप जावन 3,83,000 जाला. हो आमच्या खातीर तेका लागून